जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपान आपल्या जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपान आपल्या जेजू आपयता आमची पोसता धैर्यान आमकां भरता तुका आमची पोसता धैर्यान आमकां भरता खंयच्याय घडी उलो दिल्यारी दक्षिण जेजू लागी आसा खंयच्याय घडी उलो दिल्यारी दक्षिण जेजू लागी आसा जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपान आपल्या जेजू आपयता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनू आज आमी 14व्या दिसाच्या रितीरेन भाग्य आसा. ह्या 14व्या दिसाच्या रितीरेंत देव आमकां आशिर्वादांनी आनी भलायकेन भरोवन दी. कित्याक म्हणल्यार आज कितल्या भावनेच्या जिबेंत उसळटा भलायकी ना भलायकी ना भलायकी ना. आज प्रत्येक तरां 14व्या दिसाच्या ह्या रितीरेन फादर नॉयल मास्कारेनस कन्फेशन कुमसारा विशयांत भोव आपुरबायेन आज शिकोवन दितालो. कुमसारा विशयांत भोव आपुरबायेन शिकोवन दितालो. त्या खातीर आज कुमसार कित्याक म्हळ्यार आपली पातकां लिपयल्ल्या वेळार आमी पिडेस्त जाता. पळया सिराक चॅप्टर 17 वर्स 25 पळय सिराक चॅप्टर 17 वर्स 25 भोव आपुरबायेन उतार देवाचें म्हणटा की सर्वेस्पराशी परतून ये आनी तुझे पाताक सोड. सर्वेस्पराशी परतून ये आनी तुझे पाताक सोड. पाताक आमचे रास करते आसा. आयझाया चॅप्टर 59 वर्स 1 2 3 एगडी पळय. आयझाया चॅप्टर 59 वर्स 1 and 2 3 एगडी पळयले जाल्यार भोव आपुरबायेन उतार देवाचें आमकां म्हणटा की पळया सर्वेस्परचो हात पळया सर्वेस्पराचो हात तारण करूंक सकना म्हणून तारण करूंक सकना तसलो मोठवो न्हय मोठवो न्हय. सर्वेस्पराचो हात तारण करूंक सकना तसलो मोठवो न्हय. मुखार ताचे कान आयकूंक सकना म्हणून ताचे कान आयकूंक सकना तसले बेरे न्हय. ताचे कान आयकूंक सकना तसले बेरे कान न्हय. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें न्हू पळय देवाचें तो म्हणटा जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 म्हज्या नांवान जे कितें मागशात ते तुमकां दितालो. परतून म्हणटा की मॅथ्यू 7:7 मागात तुमी घेतल्यात. परतून म्हणटा की जेरोमे चॅप्टर 33 वर्स 3 आज तूं म्हाका उलो मारते वयस जाल्यार हांव तुका गुप्ती संगती आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती हांव तुका कळीत करतलो. परतून म्हणटा की साम 130 आपूण म्हणटा की गुंडायता सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता.
तू मुझे मागणे ऐकते परतून साम चॅप्टर 21 वर्स 2 पळय इकडे साम चॅप्टर साम चॅप्टर 21 वर्स 2 भोव अपूर्वायन देवाचे तर म्हणटा की ताच्या काळजाचे अत्रे ताच्या काळजाचे अत्रे ताच्या काळजाचे अत्रे ग तुवें भागयलाय तुवें भागयलाय आज हर एकल्याचे काळजाचे अत्रे भागयतलो देव ह्या उंड्याच्या रूपार आमच्या मध्ये हजर जाता म्हज्या मगचे न्हू हांव भोव अपूर्वायची टेस्टमनी हांव हर एका रितीन केदाळारी सांगता आसा कित्याक म्हळ्यार हांव लास्ट पयल्या फावटी भिकार नगाटे 2 दिसाचे फूल डे कन्वेन्शन असले त्या कन्वेन्शनाच्या दिसा हे दोन्ही दीस एक तरणाटो त्या सुवातेर कन्वेन्शनाक आयिल्लो आनी ह्या कन्वेन्शनच्या वेळार पयले दिसा तरणाट्या सगळ्या मुखार पण मागणे असले दुसऱ्या दिसाय मागणे असले बट हो तरणाटो म्हणून हांवें कित्याक मुखार वचून मागणे करीचे हांगा मागणे गेल्या पावनागी असले संदर्भार आनी ताची बी ते अवगुण असले कित्याक म्हळ्यार एक संवय असली सुमार 3-3.5 वर्सां जावन ही संवय कोणाकी कळीत नासली आवय बापागेलो दुबाव आसलो आनी कोणाकी कळीत नासली मात्र 3.5 वर्सां तर काम नासलें बरें शिकला कितले कामाक ट्राय केले भायल्या गांवांत ट्राय केले आनी खंय ट्राय केले खंय गेले ते काम मेळनासलें आनी म्हज्या मगचे न्हू ह्या दुसऱ्या दिसाच्या कन्वेन्शनाच्या वेळार तो फाटल्यान उबे रावन मागणें करनासलो आनी तरणाटे विशेष मागणे दुसऱ्या दिसाय सगळे तरणाटे मुखार येयले हो म्हणलो हांव हांगात सारकें आसा कित्याक म्हळ्यार हांव म्हजी संवय सोडूंक तयार ना आनी हांव म्हज्या जाग्यार फिट्ट आसा म्हज्या मगचे न्हू लास्ट येवकरीचो पुरशांव आसता आसतना हो पुरशांव पाटी येता आसतना कितें इल्ले वाटेंत जावन ह्या जाकान साक्रामेंत काडून रायटाक घेवन रायटाक हांव साक्रामेंचो पुरशांव घेवन गेलो ह्यो रायटाक आसता आसतना साक्रामेंचो पुरशांव व्हरता आसतना रायटाक हो भुरगो उबे रावून आसलो ह्या भुरग्याचे दोळे एक्झॅक्टली येवकरिस्तांतल्या त्या जेजूचे लागीं दिश्ट पडली थंयतन कितें एक सकत हाच्या काळजाक स्पर्श जाली कितें सकत काळजाक स्पर्श जाली आनी म्हज्या मगचे न्हू तशें दोळांतल्यान दुखाप आयसा आनी सडनली ताणें दिमी घाली एक थंड वारें तेज्या काळजा भितर वळल्लो अनुभव भोगलो मात्र न्ही त्या वाऱ्यांतल्यान आवाज पुता 2 दीस हांवें तुका म्हजे लागीं आपयलें तूं म्हजे लागीं येवंक नाय आज हांव तुजे लागीं आयला जॉन चॅप्टर 15 वर्स 7 पळय जॉन चॅप्टर 15 वर्स 7 जो आपण शुभ अर्थ 15 वळी 7 पळय इकडे बरं तुम्ही म्हजे ते रावशात जाल्यार आज विशेष म्हणटा की तू मुझे ते आज रावते जाल्यार आणि म्हजी उतरां तुमचे ते रावती जाल्यार तुमकां जाय जालें कितेंय तुम्ही मागा आज म्हजी उतरां तुमचे ते रावोंक जाय आनी आज तू मुझे ते रावोंक जाय तेन्ना जे कितेंय तूं मागताय ते तुका मेळटलें म्हळ्यार देव विस्वासी तर थोड्या फावटी आमी मागता मेळनासतना जो भुरगो 3.5 वर्सां तो मागतालो आनी सांगात एक संवय ते सांगत आसताली म्हज्या मगचे न्हू जेन्ना आमी मागता आसतना देव दिता आमी आमच्या जिवितांनी पातकाची सत्री उसवून दवरला जेन्ना आमी मागता देवान दिल्ल्या वेळार सगळीं बेसांवां ह्या सत्रेंतल्यान भायर पडटे आसात आज ही सत्री फोल्ड करून आमी पयस उडोवंक जाय कित्याक म्हळ्यार पाताक आमकां आडकळ्यो हाडनासा पण आयझाया चॅप्टर 59 वर्स 1, 2, 3 त्या स्वतेकडे वाचचे आमी पळया सर्वेस्परसो हात तारण करून सकना म्हणे तितलो मोठो न्ही मुखार ताचे कान आयकूंक सकना तसले बेरे न्ही बगर तुमच्या अपराधाक लागून तुमच्या मध्ये तुमच्या देवामध्ये वेगळा आसा तुमच्या अपराधा वरवीं आमचे अपराध देवातावन आनी प्रत्येक आमचे तर मेकळे करनासा आज पाताक म्हज्या मोगाचे न्हू जायते फुडें आमचे बेसांवां आडयता कशें पावस सत्रेचेर पडल्या वेळार सत्रेंतल्यान भायर वता उदक आमच्या आंगार पडनासतना आमकां प्रोटेक्ट करता राखता सत्री तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू पाता की बेसांवां आमच्या जिवितान पडनासतना एक पातकाची सत्री ही सगळी बेसांवां
भायर पडत शकता. आज म्हज्या मोगाचे न्हू देव विस्वासी त्या खातीर केदाळ तूं मागताय तो तुजें मागणें आयकता आनी तुज्या जिवितान बेसांवान वयता. पाताक जावं ह्या दिसांनी सांगू आळसाय, जावं झगडे, जावं मोसोर, जावं गर्व, आज कितली पातकां आमकां देवाच्या मोगातान मेकळे करते आसात आनी बेसांव अनुभव करीन अशें जायते बडी गुप्ती समय. ह्या दुसऱ्या कन्वेन्शनान हो भुरगो दिमी घाली लागलो, हे वायज पुता हांव तुज्या लागीं आयला. ते जेजू सांडून गेल्या एका बोकऱ्याक सोदून आयला. 99 बोकऱ्याक सोडून सांडून गेले एका बोकऱ्या फाटल्यान तो आयला. कित्याक तो विस्वासी, तो आमचो मोग करता. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या कन्वेन्शन भुरग्यान रिपेंट केले. दुसरेच भिकानगर गेलो आनी आपूर बायन सुटाय कुमसार जालो. सुटाय कुमसार जिवितान खंय कितें केलां सगळें तें उसान सांगलें. जायते वर्सां तो ते कुमसार जावतलो सगळें उसान सांगलें. म्हज्या मोगाचे न्हू एकच हप्त्यान ताका दुबयची विजा आयली आनी वचून कामाक लागलो. ताणें चिंतिनातले सॅलरी, चिंतिनातले पयशे हर एकचे बरोवपाक देवान ताका फावो केलो. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमच्या जिवितांत ती मागले दिवचो देव आमच्या सांगात आसा. कित्याक तो मोगाळ काकुळदार दयाळ जावन आसा. जे कितेंय मागते तो दिता. आज प्रत्येक गुप्ती संगती लिपोवन दवरलेली संपत्ती हर एक दिसा तुका तो उगडापण करता. आज ते अनुभव करचे आमचें काम जावन आसा. कित्याक ताचे तोंड खंयचेंय चूक ना. कितेंय मागले तो दिता. आमची पातकां आज आमकां आडयते आसात. एक बरो कुमसार जावया आनी कुमसार नियाळ करया. ह्या दिसांनी आदव्यांतच्या तुमच्या सुवाती इगर्जेनी आदव्यांतचो कुमसार आसा. भोव आपुरबायन कुमसार जाया. ह्या दिसांनी केल्ली पातकां आमी बरे कडेन चीट करया आनी पश्चाताप करया. जायते बडे निग्लेक्ट करचे, जे विसर पडल्या बरी करचे. जायते आमकां आसा जायतीं कामां आसात. आमकां जायतीं कामां राटावळ्यो आसा. जावं तुजेच म्हणल्यार काम आसा, तुजी भुरगीं आसात, तुजें घरचें काम आसा. निग्लेक्ट आमकां पडोवन वचून येतल्या बरी भुरग्यांक पळयले पळयले ना जाल्यार ना. आमकां पडोवन वचून येतल्या बरी अनेक रितीचे अनेक पाताक जावन आसा ते. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमकां पडोवन गेल्लेत ना तशें निग्लेक्ट आज मागया. ह्या सगळ्या पातकां सांगळेतावन जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभयतलो. आज मागया ताची अगणीत काकूत, ताची दैवीक सकत, ताची दैवीक पदवी आमचेर आमच्या कुटुंबाच्या सहसनाची देवून येवं दी. सगळ्या बंदकणीत हांव तो जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभूं दी, आशिर्वादीत करून दी म्हणून आज सगळे आमी दिमी घाली. ह्या वेळार ह्या 14व्या दिसाच्या आराधनांत कुमसारा विशयां भोव आपुरबाय नियाळ करता आसतना आज पातकां थावन सुटका जोडून घेवचे खातीर संपूर्ण तेज मागया. तुझ मुझे कोटे साय, तुझ मुझे कोटे, तुझ मुझो खरो इष्ट, तुझ मुझो खरो इष्ट, तुझ मुझो देव, तुझ मुझो देव, तुझ मुझो आसरो, तुझ मुझो आसरो, तुझ मुझे कोटे, तुझ मुझे कोटे, तुझ मुझो खरो इष्ट, तुझ मुझो देव, तुझ मुझो देव. Psalm chapter 46 verse 1 म्हणटा की देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्ट आकांताचे वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भंय कांपात जाल्यार, दोंगर दर्याच्या गुड्यान परतीत जाल्यार, दर्याची उदक गरजून फेणात जाल्यार आनी ताचे उत्साह म्हळ्यार दोंगर तरतरतीत जाल्यार आमी भियोंचे नांव. दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सव्या आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. Psalm 46 verse 7 म्हणटा की दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सव्या आसा, दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सव्या आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. त्या सुम्याक आराधन कन एवकरिस्तांत जेजू आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत, आमच्या जिवितांत स्वीकार कन. सांगे तुंच म्हजो आसरो, तुंच म्हजे कोटे, तुंच म्हजो खरो इश्ट, तुंच म्हजो देव म्हणून त्या सुम्या आराधन कर म्हण ह्या वेळार. तुझ मुझो आसरो, तुंच म्हजे कोटे, तुझ मुझे कोटे, तुंच म्हजो खरो इश्ट, तुझ मुझो खरो इष्ट, तुंच म्हजो देव, तुझ मुझो देव, तुंच म्हजो आसरो. सगळे सांगात म्हणून म्हणया आमी ह्या वेळार.
तुस मुजो आसरो तुस मुझे कोटे जावन साय सुमिया तुस मुझे कोटे तुस मुझो करो इष्ट जावन साय जेजू तुस मुझो करो तुस मुझो देव आणि सर्वंदर जावन साय दोन्ही हात वेरवर म्हणे आराधन करता सगळ्या या काळात आराधन करता सगळ्या या काळात मुकामळ स्वतः मुझ्या जिवितांत मुझ्या जीवितांत सेवा हांव करता मुझ्या सर्वस्वांत मुझ्या सर्व हांव तयार आसा आराधन करता सगळ्या काळात आराधन करता सगळ्या या काळात मुकामळ स्वतः मुझ्या जीवितांत सेवा हांव करता मुझ्या सर्वस्व हांव तयार आसा हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू यस लॉर्ड हांव तयार आसा जेजू जेजू हांव तयार आसा जेजू म्हजी जिवितांत तुज्या बगर उबारता सुमिया म्हजे उणेपण आसत काय तुज्या बगर उबारता जेजू तुजी दयेमी सगळ्यात म्हज्या वळारून दी जेजू आयचे दिसा तुजी कृपास म्हजे देवय जेजू तयार आसा परत म्हणे हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू वय जेजू तयार आसा जेजू वय जेजू तयार आसा जेजू हांव तयार आसा 2 Thessalonians chapter 3 verse 3 म्हणटा पण सोमी सदांच विस्वासी तो तुमकां बळ दितलो आनी खोट्याच्या हाताक सांबाळनाशे तुमकां राखतलो सोमी सदांच विस्वासी जावन आसा तो तुमकां बळ दितलो आनी खोट्याच्या हाताक सांबाळनाशे तुमकां तो सदांच राखतलो आज माग्या प्रत्येक साम 30 verse 2 म्हणटा की सर्वेस्परा म्हजे देवा हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय आज हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलाय आज आमची पिडा आमचे कश्ट आमचे अस्कत आमची इरार बेजाराय सगळ्या संवसारांत आयसीयूंत आसल्या वेंटिलेटर आसल्या मरण चिंतनेर आसल्या लास्ट स्टेजीर आसल्या आज जिवीत आनी मरणा मदीं झूज मांडटल्या हर एकल्यान जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया उद्धार म्हणटा की आमकां सर्वेस्परा म्हजे देवा हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका निवा बरो केलोय आनी तुवें म्हाका बरो केलोय आज म्हाका बरो कर जेजू सगळ्या वायटांत विघ्नांत अस्कत काय चिन्नांत सगळ्या उण्यापणांत कावचिणींत म्हाका सुटका आनी सडवड लाभय म्हणून हांव तयार आसा म्हणून तो जेजूक दोनी हात वयर भरून आमकां समी समर्पीत कर म्हणून ह्या वेळार हांव तयार आसा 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 जेजू हांव तयार आसा हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा दोनी हात आमचे उबार म्हणे हांव तयार आसा जेजू आनी एक मन करता म्हाका सुटका लाभय वायट तर म्हाका निवार जेजू तुज्या आत्म्यान तुज्या स्पिरिटान म्हाका भर सगळें उणेपण अस्कत काय मुचितान पयस कर तुजी कृपा मुचे देवय तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर नॉइंट कर जेजू आशीर्वादांनी भर Psalm 145 verse 14 म्हणटा की परतल्यांक सर्वेस पर आदार दिता बागवोन गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता परतल्यांक सर्वेस पर आदार दिता बागवोन गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता 18 वर्सां जावन पाटीच्या काण्यान बागवोन गेल्ल्या त्या स्त्रियेक जेजू नीट उबी केली साम्स किर्तनान म्हणटा 145 वळी 14 आज बागवोन गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता आज आमी खंयच्या कश्टान दुखान इरारान हसकत आसमन बागवाला जाफरो आमकां नीट उबी करून जेजू ह्या सुत्र हजर आसा
आमचे सगळे उण्यापण जाणवता सगळे आमचे कष्ट उण्यापण असकत कालवारचे ताणे घेतला म्हाका तुका ताणें सुटकाला पयला सडवणला पयला जैत दिला त्या जेजूच्या नामान हर अडकळ्यो उण्यापण असकत काय पिळा आमकां सोड नसूं दी ताची कृपा आमच्या जिवितान वळून वयच्या खातीर ह्या वेळार जाणिकले म्हणे आमी तूंच म्हजो रक्षक तूंच म्हजो वैस तूंच म्हजे सकत तूंच म्हजो देव म्हणून ते जेजूक आमी आराधन कर म्हणे ह्या वेळार तूंच म्हजो रक्षक तूंच म्हजो खरो वैस तूंच म्हजो खरो वैस तूंच म्हजी सकत तूंच म्हजी सकत तूंच म्हजो देव तूंच म्हजो देव तूंच म्हजो रक्षक जेजू तूंच म्हजो रक्षक तूंच म्हजो खरो वैस तूंच म्हजो खरो वैस तूंच म्हजी सकत जावन आसाय तूंच म्हजी सकत तूंच म्हजो देव जावन आसाय तूंच म्हजो देव परत म्हणे तूंच म्हजो रक्षक जेजू तूंच म्हजो रक्षक तूंच म्हजो खरो वैस जावन आसाय तूंच म्हजो खरो वैस तूंच म्हजी सकत जावन आसाय म्हजी सकत तूंच म्हजो देव जावन आसाय तूंच म्हजो देव दोनी हात आराधन करता दोनी हात आमचे वयर बार म्हणे ह्या वेळार आराधन करता जेजू आराधन करया ताका आमी वाखाणया ताका आमी दिनवासया मुका म्हणसोता म्हज्या जिवितांत सेवा हांव करता सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वांत सर्वस्वांत हांव तयार आसा तयार आसा आराधन करता सगळ्या काळजांत आराधन करता सगळ्या या काळजांत मुका म्हळ सोदता मुका म्हणसोता म्हज्या जिवितांत सेवा हांव करता सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वांत हांव तयार आसा दोनी हात म्हणया हालेलुया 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 सगळे आमची गरजो उणेपण असकत पिडा टेन्शन इरारे बेजार चित्र समर्पित कर मागया ताची वर्ती कृपा आमच्या जाणेकल्याच्या देवाचे चित्र मागया वर्तल्याक सर्वेस आदर दिता भगवंत केल्याक नीट तुम्ही करता Matthew chapter 19 verse 26 जेजू तुझ्या आपले दिष्ट म्हणालो मनुष्य त्या शांती वै पुण्यवान सरसंत साध्य मनुष्य त्या शांती वै पुण्यवान सरसंत साध्य मनुष्य त्या शांती वै पुण्यवान सरसंत साध्य सरसंत साध्य तुमच्या त्या सुमे आराधना करूया सरसंत साध्य सुमे आराधना करूया आमच्या त्या अडकळ्यो पुण्यवान गावच्या विनंतीची स्वप्न सोनवणी जेजूच्या नावात सर पैसर देवळा समीची सगळं आम सर्वचे वळणोदी समीची पदवी आम सर्वचे वळणोदी तुझ्या रक्त मरिताल कर विदेशता भलाकी प्रती कष्ट हळू जाऊ देवळा जेजू निराश्रित आधार दे जेजू तू आमचा आसरो भरोसा जिंदा कर तुझे श्री देव सुगा सर्वंता तुका आराधना करतो जेजू आराधना करतो जेजू महिमा करतो जेजू सगळे ह्या काळात राहून आराधना करतो जेजू सगळे काळात राहून आराधना करतो तुझ्या मुखावर सत्ता तुझे जीवितान तुझे सेवक आशीर्वाद जेजू हालेलुया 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 सगळे तुझ्या अमोनिक रक्ताना मनितळ कर आशीर्वादित कर जेजू हालेलुया हालेलुया म्हणसोता म्हज्या जिवितांत सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वांत हांव तयार आसा आराधना हांव करता आराधन करता सगळ्या या मुखावर काळजांत मुका म्हणसोता म्हज्या जिवितांत सेवा हांव करता सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वांत सर्वस्वांत हांव तयार आसा हांव तयार आसा जेजू हांव तयार दोनी हात आमचे वयर बारी आमच्या मोगाचेरो ह्या सुमयाक आमी भासून दिवन म्हण्या वेळा तयार आसा जेजू हांव तयार आसा हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा तयार आसा हांव तयार आसा हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा दोनी हात आमच्या काळजांत दवरया आमच्या मोगाचेरो आमी जिवीत जेजू दिवया आनी म्हणी ह्या वेळा हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा तुज्या संगत रावूं तुजे तर मेकळे जायनासतना हर एक पवित्रपणान जिवनची कृपा
आज म्हाका लाभय म्हणून तेचेच आराधन करून यावला हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा तेचेच अर्घ देऊन म्हज्या मुखाचेर हांगाच ते टेस्टिमनी आमी आयकुया. My name is Babita Flevi. I am from Shimoga district. I had severe pain in my right leg whenever I walk or sleep. It was more than one of my friends told me regarding charismatic prayer. And on October 19th, I had listened to the prayer. After the prayer, I did not had any pain, and till now I am very fine, and I did not experience any pain after the prayer. Secondly, I attended retreat at Infant Jesus Shrine, Bikarnakatte, and placed my petitions before my Lord to get me a good job. And the God listened to my prayer. He heard my prayer, and on the third day of the retreat, after I had gone home, I got a good job. I got a call that I have to join for my job within a week. I thank you, Jesus. I praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. And I also thank all the brothers and sisters of the charismatic group for their prayers in my needs. And also I ask them to continue their prayers. Thank you. जण एकले त्या सुम्याते आमची दिष्ट मिका सोव्या आज मागव्या विशेष दिन सुमेची वर्ती सकत आमच्या जण एकल्यांची देवनेचे तीर सांगाता म्हणून म्हणी आवळार सत्मंता देवा सर्वपिता बापा सर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्याने गर्भेत समालो अवकार मरेतां जन्मलो पोंस पिलाताने कसले ताका कुरसार चढलो तो मेलो आनी ताका निकेलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चढलो सर्वपिता देवाच्या उजव्या बसला थंयतां जिव्यांनी मेल्यांची मनसुबी करून येतलो सत्मंता पवित्र आत्म्या कथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकता पातकांचे भोगसाणे कुडीचे जिवंतपण सस्तांची जिवीत आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवारा. मान बरे कृपा बरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रैम ते तुसुदेव वंसदैव फादुश जेसो भगवंती मरिये देवाचे मे आमो पे खाते विनंती कर आता आनी आमच्या अमृत वेळेर आमेन. मान बरे कृपा बरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रैम ते तुसुदेव वंसदैव फादुश जेसो भगवंती मरिये देवाचे मे आमो पे खाते विनंती कर आता आनी आमच्या अमृत वेळेर आमेन. मान बरे कृपा बरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रैम ते तुसुदेव वंसदैव फादुश जेसो भगवंती मरिये देवाचे मे आमो पे खाते विनंती कर आता आनी आमच्या अमृत वेळेर आमेन. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या सदां आनी सदां सर्वदा आमेन. प्रत्येक तरण माग्या साम चॅप्टर 80 वर्स 3 म्हज्या फाटल्यान म्हणा देवा आमकां परतून वयर काड देवा आमकां परतून वयर काड देवा आमकां परतून वयर काड देवा आमकां परतून तुझ्या वयर काड मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकोवन दी तुझ्या मुखामळाचो परजळ आमचेर तुझ्या फांकोवन दी मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकोवन दी तुझ्या मुखामळाचो परजळ आमचेर तुझ्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकोवन दी तुझ्या मुखामळाचो परजळ तुझ्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकोवन दी तुझ्या मुखामळाचो परजळ आनी आमकां सडवण मेळटली आनी आमकां सडवण मेळटली सडवण मेळटली आनी आमकां सडवण मेळटली सडवण मेळटली आनी आमकां सडवण मेळटली सडवण मेळटली आनी आमकां सडवण सडवण मेळटली आनी आमकां सडवण तुझ्या मेळटली मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकोवन दी तुझ्या मुखामळाचो परजळ आमचेर तुझ्या फांकोवन दी मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकोवन दी तुझ्या मुखामळाचो परजळ आमचेर तुझ्या फांकोवन दी मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकोवन दी तुझ्या मुखामळाचो परजळ तुझ्या आमचेर फांकोवन दी मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकोवन दी तुझ्या मुखामळाचो परजळ आनी आमचेर आमकां फांकोवन सडवण दी मेळटली आनी आमकां सडवण मेळटली सडवण मेळटली आनी आमकां सडवण मेळटली सडवण मेळटली आनी आमकां सडवण मेळटली हालेलुया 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 सुम्या जेजू
तुझ्या मुखामळाचो पस जळ आमच्या कुटुंबाच्या सर सान्यांचेर पर जळोवन दिवचेचो आनी आमकां सडवण फावो करचेचो आनी आमकां सडवण फावो करचेचो आनी आमकां सडवण फावो करचेचो म्हणे आमी सगळ्या वायटांतल्यान नानवरातावन आमच्या कुटुंबांत सगळे कष्ट दुख इरारे बेजार येतावन असगतकानी असमाधानातावन हातागेले कामां त्या स्वता आमचे स्टक जाल्या त्या सगळ्या अंतराच्या सक्तेतावन आमच्या निरासपणान इरारे बेजार येतावन आमच्या खावचेण येतावन आमच्या जैफिल्ल्या सगळ्या पिडेन तावन आमच्या कुडीच्या असकतकाय तावन सगळे एडिक्शन वस्तू तावन सगळे एडिक्शन वस्तू तावन हालेलुया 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 जेजू तुझ्या भगवंताने अमोलिक रक्ताने नितळ कर जेजू आशीर्वाद आमच्या वळणामध्ये दैविक सत्तेन दैविक कृपेन दैविक पदवीन आमकां पळ तुझ्या भगवंताने अमोलिक रक्ताने नितळ कर सांगता म्हणे आमी ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची आमच्या सुम्यानी सर्वंदर जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपणापासून प्रत्येक तरा माग्या वेळा सगळ्या कुटुंबाक आमी सुमेच्छता समोर मार्क चॅप्टर 11 वर्स 24 देखून हांव तुमकां सांगता कितें सक्कड मागण्यान तुमी मागशात ते तुमकां मेळ्ळेच म्हूण सत म्हण आनी ते तुमकां मेळटलेच ते तुमकां मेळटलेच सगळ्या कुटुंबा खातीर कुटुंबाचे सगळे उणें पळोवन असकत काय भुरग्याची देणें ना कोर्टान केस आसा सोयरी केस सोदून आसा कुटुंबांत आज पयशेचे उणेंपण आसा घर तार ना भाड्याच्या घरांत आसा सगळ्या कश्टांत सुटका आनी सडवण जोडोवचे खातीर म्हाका जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पश्चामरिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पश्चामरिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पश्चामरिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पश्चामरिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पश्चामरिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पश्चामरिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पश्चामरिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पश्चामरिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पश्चामरिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पश्चामरिफान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची आमच्या सुम्यानी सर्वंदर जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपणापासून मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 26 आज कितलोसो बिझनेस लॉस जाला कितलो काम ना विजाच्या समस्या रिणा वयर रीण आसा जेजू ह्या सगळ्या समस्यांतल्यान तुज्या भुरग्यांक सुटका आनी सडवण लाभय आज आमी तुजेले पातयेवन मागता हांव जेजू काकळूत कर दया दाखय सगळ्या वायटांतावन कश्टांतावन दुखांतावन इरारेतावन बेजारेतावन आमकां राखोवन वर म्हणून ह्या काकुतीच्या तेर्साच्या वेळार तुज्या लागीं आमी काकूत मागून घेता आमचेर मात्र न्ही सगळ्या संवसारांत कश्टांतल्या बाबणची बिरमत पाव म्हणून तुझ्या लागीं आमी परतून मागता जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चामरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चामरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चामरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चामरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चामरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चामरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चामरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चामरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चामरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पश्चामरिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अतिमोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सर्वंदर जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपणापासून लूक चॅप्टर 11 वर्स 10 कित्याक मागता तो हर एकलो घेता स्वता ताका मेळटा आनी बडयतला उक्ते जाता
आज आमी मागया विशेष रितीन युवा जाणां खातीर भुरग्यां खातीर मागया सुमेची वर्ती सकत तांचे देवन येवं दी सगळ्या वायटांत सुटका जोण घेवची तर मागया कितल्या लाखांनी रीण आसा कश्टान आसा दुकान आसा इरान आसा बेजारान आसा तांचे खातीर मागया कितल्या लोकांची कोर्टान केस आसा डायवर्सीची जावं फुरो जाग्याची जावं फुरो ही जेजू काकूत कर केस सामकी मुंदर उदो डेटीवर डेट पडून आसा निवार जेजू निवार आज मागया निवार जेजू म्हणून मागया हे सगळ्या संकश्टांतल्यान बंदखणींतल्यान तोच जेजू तांकां सुटका आनी सडवण लाभो दी म्हणून मागया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफा आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बाबा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देहपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीपणापासून चौथा मिस्टरान पवित्र सभे खातीर मागया प्रत्येक तर आमच्या भाग्यवर बाब साहेबाक कार्डिनलांक आर्चबिस्पांक बिस्पांक याजकांक धर्म भयण्यांक तशेंच सगळ्या डिकन्सांक सेमिनिस्टच्या सगळ्या ब्रदर्सांक उतर प्रायच्या सगळ्या याजकांक आनी धर्मभयण्यांक सुमेचे ते समर्पण दिवया राजकीय फुडाऱ्यांक आमचो भारत देश सुमेचे ते समर्पित करूया शांती समाधान जण एकलां फावो जावं दी बरी भलायकी जण एकलां फावो जावं दी आमच्या देशाक सुम्या राख आनी सांबाळ वायटांता निवार मारेकार पिडा वायट पदव्यो कोणाची जिवितां काम करिनासतना तुजी कृपा जण एकली अनुभव करून दी म्हणून जण एकले मागे ह्या वेळार जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देहपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीपणापासून मार्क चॅप्टर 10 वर्स 52 जाता जाल्यार इकडे बरं आमी दिमी घालया सगळ्या पिढे विशेष रितीन मागया आज प्रत्येक तरान जेजू तांकां म्हणालो वस तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो आनी तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यानच गेलो आज गूण जावची सकत जेजूची आमच्या कुडीच्या विश्वान वळोवची तर मागया येवकरीची सकत येवकरीची पदवी आमच्या कुडीच्या विश्वांनी वळोवन दी ह्या पिढींत जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभून दी बरी भलायकी आमकां फावो करूं दी सगळ्या वायटांत जेजू आमकां निवारून दी जेजू आज आमचे दायदकय आमची काकूत कर तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर तुजी गुणाची सकत आमच्या कुडीच्या विश्वांनी वळोवन दी जेजू ह्या वेळा जेजू आमकां आपोड जेजू आमकां भलायकी लाभय आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाचे तणेर आसा लास्ट स्टेजीर आसात कोणाची राती ऑपरेशन आसा एक्सिडेंट तरी हॉस्पिटलां वळवळून आसात जेजू काकूत कर तांची काकूत कर तुज्या रक्तान तांकां जण एकलां दोन नितळ कर आशिर्वादीत कर दैवी कृपा तांची जिवितां वळोवन दी म्हणून दोनी हात आमचे वयर बारून काकुतीक उलो म्हण मागया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफात आमचे आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशां मारिफात
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. आमच्यामध्ये असतालो फादर नॉयर मस्करनस गुमसारा विषय त्यावर शिकवून दितालो. उंड्या रोपार ह्या पवित्र सक्रामेंतांत करोस हजाराच्या जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणो आनी भयणीनो, प्रत्येक जावन आद्वेंताच्या काळार आमी आसा. क्रिस्त येण्याचो काळ आमी म्हणटा आनी क्रिस्त येण्याचो काळ आमकां सोम्याच्या कुरपेन बरोवंक आनी त्या सोम्याच्या कुरपे प्रकार आमची जिणी बांदून हाडूंक उलो दिता. आनी तेंच आमी करनासा मोगाच्या भाव भयणीनो. सोम्याची कुर्प आमी मागोन आसा आमच्या जिणयांत. न्ही आमी हांगासर आयल्या कित्याक म्हळ्यार आमकां आमच्या जिणेंत असलें गरज असलें सकड आसा, कितेंय उणेंपण ना म्हणलें चिंतून बगार आमकां देवाची गरज आसा म्हणलें आमी वळखून घेतलां. जर आमी आज हांगासर हजारो लोक सोम्या मुखार बसून मागणें करनासा, देवाचें उतर वाचून आसा, रिपीट करनासा, तर एक संगत आमी समजल्या, स्पश्ट समजल्या. आनी ती संगत जावन आसा आमचेच की ह्या संवसारांत आमी कितेंय करूंक शकना. दुसऱ्यान देव जावन आसा सर पदवेदार आनी सोडवणदार, बरो करणार, कृपा दिनार. आनी ताचे वरवीं मात्र आमच्या जिणयेंत वर्ती अजापां घडोवंक शकता. वी अंडरस्टँड आर लिमिटेशन्स, ह्युमन लिमिटेशन्स आमी म्हणटा. आनी त्याच देखून आज सोम्या मुखार आमी आसा. भावार्थाच्या दोळ्यांनी ताका पळयव्या. वांजेलाचेर दिश्ट आमी घाल्यार थंयसर जेजूक भावार्थान पळयल्ले, भावार्थान आपडलेले कितले जण आसले. आनी जे कोणें त्या सोम्याक भावार्थान हात लायलेलो त्या हर एकल्याक सोम्यान गूण केले. आज आमी कश्टान आसा गी, आज आमी समस्या घेवन सोम्या मुखार आयल्या गी, आज आमच्या काळजान कितलें दूख आसा गी, रडोन आमी आसा गी. भावार्थाचे दोळे उक्ते करून सोम्याक पळोवया. आनी जेन्ना भावार्थाच्या दोळ्यांनी आमी उक्ते करून सोम्याक पळयता, सोम्या कडेन मागता, आमकां कृपा तस सोमी फोव करता. जावंक बरो आमी मागले आमकां तक्षणच फावो जायना. देवाचो काळ, देवाचो वेळ म्हणलें आसा. देव एका बऱ्या आवय या बापाय बरे. कित्याक म्हळ्यार खंयच्या वेळार कितें आपल्या भुरग्यांक गरज आसा म्हणलें एक आवय या एक बापाय जाणा. आनी हेंच आमी पळयता जावंक बरो आमच्या कुटुंबांनी तुमी आवय बापायानो सबार जाण हांगासर तुमी आसात. तुमच्या भुरग्यांक कितें जाय जें म्हणलें तुमी जाणात. त्याच देखून जेन्ना तुमच्या भुरग्यांनी तुमकां इसारलेलें तें सक्कड इसारलें तितलें खाण हाडून तुमी दिनात. दिवची शाती तुमकां आसा जावंक बरो जाल्यार ताकाच म्हणलो एक वेळ आसा आनी त्याच वेळार तुमी तांकां दितात. तशेंच आमचो देव जावन आसा. तसोच आमचो सोमी आमचो सडवणदार जावन आसा. आमचें कर्तव्य आमी करया. सोम्याच्या बेसांवाक आमी राखून रावया. ताच्या कृपेक आमी राखून रावया. ताच्या काळाक आमी अत्रेकून रावया. तो आमकां आशिर्वादीत करतलो. ह्या दिसांनी मोगाच्या भाव भयणीनो एका रेती रुपार दिसान दीस एक खंयची वस्त सोडून जावंक पुरो आमी उपास धरला जावंक पुरो. न्ही केवल जेवणाचो उपास जावंक पुरो कितेंय संगती ते आमकां देवातान पयस पडटात
तसं जाल्यार सांगता उपास आमी धरला जावंक पुरो आनी ह्या समेस्ता वरवीं देव आमकां कृपा दिता लागीं आयले हांव आमी देवा कडेन सबार विशयाचेर आमी नियाळ केला जावंक पुरो सबार पातकां विशयांत आनी तीं पातकां त्यो संगती आमच्या जिणेंत कशें आमकां देवात हांव पयस व्हरूंक शकतात म्हणलें आमी पळयलां जावंक पुरो हें सक्कड गरजेचें जावन आसा आनी खंडीत जावन तुमी जाणात आयच्या दिसा आनी एक विशयाचेर आमी नियाळ करतले आनी प्रत्येक जाण आज मोगाच्या भाव भयणीनो तुमचे सांगता कुमसाराच्या सक्रामेंता विशयांत हांव नियाळ करतां पूण हें सक्कड नियाळ प्रारंभ करच्या पयलें एक सवाल म्हजे थंय आसा मोगाच्या भाव भयणीनो आमी येदोळ आयकल्लें ही सक्कड शिकोवण देवाचें उतर आमी रिपीट केल्लें देवाचें उतर आमच्या जिणेंत कितें म्हणी बदलावण हाडूंक शकलांगी आमी देवाक आनी लागीं येवंक जाय म्हणली उर्बा आमचे थंय सोडोंक शकलांगी देवाची कृपा आमकां जाय म्हणून देवाची गरज समजूंक आमकां कृपा दिवंक तें सकलांगी आमची जिणी बदलूंक जाय देवा थंय पाटी परतूंक जाय म्हणलो ती एक आशा आमच्या जिणेंत काळजान घालूंक आमी हांगासर केल्लो नियाळ आमी घेतलें देवाचें बेसांव सकलांगी जर हांगात हांव न्हू देवाच्या उतराचेर नियाळ करन सक्रामेंताचें बेसांव घेवन हांगात हांव वेता आसतना जर आमची जिणी बदलाना तर आमी करच्या हेर खंयच्या कामाकी अर्थ आसचो ना खंयच्याय मागण्याक अर्थ आसचो ना जिणी बदलूंक जाय आनी त्याच देखून मोगाच्या भाव भयणीनो आज आमी प्रत्येक जावन कुमसाराच्या सक्रामेंतार नियाळ करता ताजेर एक दिश्ट घालता आनी हांगासर देवा मुखार मागणें करचें आसची तुमी सकता समेस्ता सदांच जाणा आसात कुमसाराचो सक्रामेंत म्हळ्यार कितें गे म्हणून कुमसाराचो सक्रामेंत कुरपेचो सक्रामेंत आमी म्हणटा प्राचिताचो संस्कार आनी ह्या प्राचिताच्या संस्कारा वरवीं कितें जाता की म्हळ्यार आमी आमचे मोडून गेल्ले ते संबंध परत एक जाता पूण एक सवाल आमचे तें आसा कित्या खातीर प्राचिताचो संस्कार आमकां गरजेचो कित्या खातीर आमी कुमसार जावंक जाय कित्या खातीर ही गरज माता परत परत कुमसाराचो सक्रामेंत आमच्या मुखार दवरता कित्या खातीर ही गरज माता परत परत आमकां क्रिस्तांवांक क्रिस्ताचे पाटलावदार जाल्ले आमकां परत परत सांगता कुमसाराचो सक्रामेंत जोडा फावो ती तयार आहे क्रिस्ताचे येण्याक करचें म्हळ्यार कुमसार जावन आमच्या पातकांचें बक्षाणें मागोवन देवा तें फाटी येवचें म्हणून कित्याक ही गरज माता आमकां परत परत सांगता मुगाच्या भाव भयणीनो मनशा कुळाचो प्रारंभ आमकां परन्या सल्ल्यांत वाचूंक मेळटा आनी परन्या सल्ल्यांत आमकां हेंय वाचूंक मेळटा की देवाच्या विरोध गेल्लो मनीस पाताक करता आनी पाताक केल्ल्या मनशाक थंयसर निती प्रकार ताका कितें फावो जावंक जाय तें फावो जाता सबार फावटी आमी सांगता जावंक पुरो आदाम आनी एवेक तांच्या अविधेयपणा पासून देवान शिक्षा लायली म्हणून पूण म्हाका भाव भयणीनो देवान अविधेयपणा खातीर आदाम आनी एवेक शिक्षा लायिल्ली न्हय तांच्या पातकाक फावो जाल्लें दिसलें तांकां पयलेंच देवान सांगून दवरलें जाल्यार तांकांच रस येयले त्या रस नाराबरी जायचे म्हणली आशा तांच्या जिणेंत आयली आनी त्याच देखून देवाच्याच विरोध ती गेली ताच्याच उतरा विरोध वचोन तांकां जाय जाल्लें तांणी केलें आनी त्याच देखून ती भुमी वैकुंठांतली भायर पडली आमी सांगता sin is as old as humanity itself मनशा कुळा तितलेंच प्राचीन जावन आसा पाताक कित्याक म्हळ्यार आमी वाचल्यार देवान रसन दवरल्या त्या मनशा थंय आमच्या पुर्वजा थंय पाताक आसलें आनी हें पाताक कर्ण देवादान पयस वेचें हें ट्रेंड म्हणटा आमी हें कंटिन्यू जाता आनी हेंच आमी पळयता जेन्ना देव नोएक आनी ताच्या कुटुंबाक बचाव करूंक सोदता थंयसर देवाक केवल आपणाक विश्वासी रावले म्हळ्यार नोए आनी ताचें कुटुंब मात्र म्हणलें दिसून येता जाल्ल्यान तांकां बचाव करूंक देव सोदता उरल्ल्यांचो नाश करूंक देव पळयता कित्याक तांणी पाताक केल्लें
तांकां परत परत येवन थंयसर सांगल्यारी पाताक बदलूंक तांकां उलो दिल्यारी केवळ नोयेक ताच्या भुरग्यांक पळोवन ते हांसतात शिवाय कित्या खातीर अशें करनासात, कित्या खातीर जिणी बदलूंक जाय म्हणल्याचेर एक नियाळ करूंक ती पावनात. गम्मते करनासतात पियोन खावन दादोशी जावन. आनी ताच्या उपरांत पुर्तुगालाची काणी आमी आयकल्या. कसो पुर्तुगाल येवन तांकां थंयसर सक्कट नाश करता संवसारा वयलें. आनी ताच्या उपरांत नोयेची संतत वाडोवन येतना अब्रामा वरवीं देव इस्रायल परजेक विंचून काडटा. देवान विंचलेली परजा, देवाची खुशी करूंक मुखार सरलेली परजा, देवान सांगल्या उतरा प्रकार जियोंक मुखार सरलेली परजा म्हणली नांव वेल्ली तीच इस्रायल परजा देवाच्या सदरे मुखार जावन परत परत पयस वेता, पाताक करता. आनी सबार जाणां मुखांत्र थोडे फावटी तांच्या पातकाची शिक्षा ह्या परीकपण जावन तांकां कश्ट फाव जातात, जावं परत दुस्मानाच्या हातान ती पडतात. परत परत देवातान पयस वेतना देव पाटी तांकां हाडटा. प्रावाद्या मारिफात, न्यायकर्ता मारिफात, मोइजे मारिफात, पात्रियार्का मारिफात, राया मारिफात देव पाटी हाडटा लोकांक. कित्याक म्हळ्यार देव मनशाचो मोग करतलो. आनी पाताक वाडोनूच केल्ल्या बरी मनशाक पातकातावन सोडोवचे खातीर आमी म्हणटा देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक धाडलो. न्हय संवसाराची नीत करच्याक पगार आपल्या पुता वरवीं हर एकल्याक देवाचे सत्मानतल्या हर एकल्याक बाचावी मेळोंक जाय म्हणल्या खातीर देव आपल्या एकल्याच पुताक संवसाराक धाडटा. कित्याक म्हळ्यार आपली सडवण केवळ आपणा थंय दवरूंक देव आशेवना. आपली सडवण लोकांक फावो जाय जाय म्हणलो तो एक उद्देश देवाचो जावन नासलो. आनी त्याच देखून तीच सडवण फावो जावचे खातीर हर एकल्याक दिवचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक देव धाडटा. आनी तो सोमी आपली परगट जिणी जियेत आसतना सबार अजापां करता, बरेंपण करता. आनी बरेंपण करतना हर एका अजापांत, हर एका बरेपणांत पातकांचें बोगसाणें बारीस गरजेचें जावन आसलें. तुवें केल्ली पातकां तुका बोगसालीं समाधानेन वोस. तुवें केल्ली पातकां तुका बोगसालीं म्हणटाना तो मनीस बरो जाता. तुवें केल्ली पातकां तुका बोगसालीं समाधानेन वोस म्हणटाना बरेंपण लाभता, गूण जातात मनशां. आनी तोच जेजूचो तो आदेश, जेजून आपल्या शिसांक दिल्ली ती पदवी. कोणाची पातकां तुमी बोगशितात ती बोगसातली. कोणाची पातकां तुमी बोगशिनात ती बोगसान आसतना उरतली. म्हणून दिल्लो आदेशा प्रकार आज पर्यंत ही गरज माता जेजूचो तो उपादेश पाळोवन खुमसाराचो सक्रामेंत क्रिस्ताचे पाटलावजार जाल्ल्या हर एकल्याक दिवन आसा. आनी क्रिस्ताचे पाटलावदार आज आमी मोगाच्या भाव भयणीनो. आमी पाताक केलांगी कित्या खातीर खुमसार जायचे पातकांचे बोगसाणें जोडच्या. आमी पाताक केलांगी. आमची परिस्थिती कसली जाल्या आज पाताक नातल्या बरें जियोंक आमी शकता. पाताक केल्यार आमी पाताक केलां म्हणल्यार आमकां भोगना. देवातान पयस गेला जाल्यार देवातान पयस गेल्या म्हणून आमकां भोगना. केवल जिणेर कश्ट येतना मात्र आमकां देवाची गरज पडटा. केवल आमच्या जिणेन कितें वायट घडटना मात्र आमकां देवाचो उगडास येता. असली जिणींग आमची. आज प्रत्येक जाण खुमसाराच्या सक्रामेंतांत आमी नियाळ करता आसतना खुमसाराचो सक्रामेंत कोणें कोणाक दिवचो. जेजून आपणा ती भावार्थ दवरलेल्या भावार्थी लोकांक
बोगसाणें फाव करचे खातीर घडलेलो संस्कार जावन आसा आनी थंयसर खुमसारान बसलेलो याजकाचेर कितेंच होंदोन ना कित्याक म्हळ्यार बोगसाणें देवान दिवचें. साबार जाणांनी सांगचें आमी आयकलां तो याजक ते याजक ते खंयच्या रितीचे व्हडले सांत भक्त तांणी कितें आमची पातकां आयकून आमकां आमची पातकां बोगसूची. मोगाच्यान याजकांनी बोगसूची न्ही आमी बोगसूची न्ही तुमची पातकां. आमी केवल जेजू क्रिस्ता मुखार एक माध्यम मिडिएटर्स बोगसाणें दिवचें सम्यान जावन आसा आनी जेन्ना आमी तें मागणें करता आमच्या कृपेन आमी आमकां बोगशिना पातकां बगार सोम्याच्या कृपेन ती पातकां बोगसतात. सोम्याचे दयेन ती बोगसतात. खुमसाराचो सक्रामेंत गरजेचो जावन आसा. आत्मीक जिणेंत आत्मीक बरेंपण जडच्याक देवाक लागीं येवच्याक आनी खुमसाराच्या सक्रामेंतांत आमी येजय जाल्यार पयल्यान पयलें मोगाच्या भाव भयणीनो आमी पातकी म्हणल्यार आमी वळखून घेवंक जाय. आमी येदोळूच सांगल्या बरी आयच्या परिस्थितींत आमकां आमी पातक केलां म्हणलेंच बोगना. असल्या परिस्थितींत आमी सांगता जावंक बरो म्हाका पातक करूंक वेळ ना तर आमी कित्याक खुमसारा वचूंक जाय. जिणेचेर एक नदर घाला सोम्याच्या उपादेसाचेर नदर घाला तुमकां म्हाका कळटलें आमी खंयच्या मापान पातकां केल्यान म्हणून. खुमसाराच्या सक्रामेंत पयलो वंटो जावन आसा आमी पातकी म्हणून वळखुचें. हांव पातकी सोम्या म्हजेर काकुळट कर म्हणून दया दाखय म्हणून मागचें. दुसरें त्या पातकांची दूख धरचें. हांव पातकी म्हण जाणा हांव पातक देवादान पयस गेला म्हणून जाणा जाल्यार म्हाका दूख बघना हांव आनी पातक करूंक तयार आसा जाल्यार देवाचें बोगसाणें म्हाका खंयच्याच फायद्याक पडचें ना. पातकाची दूख हांवें धरूंक आसा. पातकी म्हणून वळखत आसतना आमी पातकां उगडास काडल्यार त्या पातकांक घेवन सोम्या मुखार बसून आमी फावो ती तयार करूंक आसा रडोवंक आसा सोम्या मुखार समर्पण दिवंक आसा. तिसरें जावन खुमसाराचो सक्रामेंतस पातकां सांगचीं खुमसाराच्या सक्रामेंतान न्हीद जावन आमकां काळजान दुखलां आमी बरीं जावंक आशेता म्हणून सोम्या मुखार आमी सांगचें. बदलावण हाडूंक आमी तयार आसा म्हणून सोम्या मुखार आमी सांगचें. बदली आमची जिणी जावंक आमी तयार आसा म्हणल्यार आमी सोम्या मुखार सांगचें. आनी थंयसर सोम्याचें बोगसाणें आमकां मेळटा जाल्यार खुमसाराचो सक्रामेंत हांगासर अखेर जायना मोगाच्या भाव भयणीनो आनी एक वांटो आसा प्राचीताचो वांटो. थंयसर आमकां प्राचीत जावन त्या याजकान कितें करूंक सांगलां जाल्यार ह्या जावंक पुरो आमी हेरांक दुखयलां हेरांचे वस्तू काडल्यात चोरी केल्या जाल्यार ते वस्तू ह्या हेर खंयच्याय रितीन तुवें फाटीं दी जाय म्हणून याजकान तुवें तुका सांगलां जाल्यार खुमसाराच्या सक्रामेंतांत तर हें प्राचीत तुवें आनी आमी पाळूंक आसा. आनी जेन्ना आमी हें प्राचीत करता तेन्ना आमची खुमसाराचो सक्रामेंत संपूर्ण जाता. आनी ताच्या उपरांत बारीच वर्तें महत्वाचें जावन आसा. आनी मुखार पाताक करिना म्हणलो करिनासतना रावता म्हणलो निचेव. आमी येदोळ गेल्या खुमसारा तितलोच गरजेचो जावन आसा आमी करचो निचेव. त्या निचेवांत आमी द्रड रावता गे सुकोवन पडता गे म्हणल्यार आनी एक सवाल पूण निचेव करचो बारीच गरजेचो जावन आसा. प्रत्येक जावन फेस्तांच्या वेळार क्रिसमसाच्या वेळार ह्या इस्टराच्या वेळार इगर्ज मात आमकां उत्तेजीत करता खुमसाराक वचूंक. न्हय हें केवल थोड्यांकच बगार सक्तनी खुमसाराक वचा जाय पातक्यां वळखून घेवन देवाच्या येण्याक फावो ती तयारी करी जाय म्हणल्यार आशा. पूण कितल्या फावटी आमी खुमसार जाय जाय म्हळ्यार जितले फावटी आमी चिंता आमी पाताक केला म्हणून एका म्हयन्यांत दुसऱ्या म्हयन्यांत तिसऱ्या म्हयन्यांत वचून देवा कडेन जेन्ना आमी जाणा जावं पुरो ल्हान पातकां केल्यांत महापातकां केल्यांत सोडण्याची करण्याची पातकां केल्यांत जेन्ना आमकां भोगता आमी पातकान देवातान पयस केल्या म्हणून तेन्ना आमी खुमसार जावंक आसा. न्हय केवल वर्साक 2 फावटी राखचें
निमाणे शुक्रारा आनी क्रिसमसा खातीर. आनी अशें करूंक आमकां खालतिकायची गरज आसा. कित्याक म्हळ्यार आमीच वर्त म्हण चिंतल्यार आमी आमचे जिणेचेर नदर घालूंक शकना. ख्रिस्त आमचे बसोर कालतो जालो खुर्साच्या मरणा पर्यंत म्हणलें कांतार आमी आयकलां. तसो सोमी आज आमकां खालती जावंक आपयता. खालती जावन तुमच्या जिणेचेर नदर घालन, तुमची पातकां रोडोवन, वळखोवन, भोगसाणें जोडून घेवन, प्राचीत करून, नवो निचेव करून म्हजें तें फाटी येया म्हणून तसो सोमी आपयता. ह्या आद्वेंताच्या काळार आमी आसता आसतना आमची जिणी बदलावपाक जाय आसची करपाक ह्या सोम्यातान मागोवन घेवया. आमी बरीं मनशां जावन ताच्या पांयां दाळा येवंक आमचें नितळ काळीज ताका समर्पण दिवंक जाय आसची करपाक तोच सोमी आमकां फावो करून दी. आमेन. आमी जण एकले दिमी घाली ह्या वेळार प्रत्येक तरान ह्या जग आमच्या खातीर मागतलो. आमची जिवी त्या जेजूक दिवया. सगळ्या सांकळेतावन पातकाच्या बंदकणीतावन आमकां सुटका लाभून उडास येनातली उडास हर एक पातकां जेजू आमकां उडास करून दी. प्रत्येक तर सुटाय कुमसार जावं तस पवित्र आत्म्याक आदार दिवन दी. सगळं वायट तावन तस जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभून दी म्हणून ह्या वेळार मागता आसतना ह्या जाग विशेष ते आमचे खातीर मागतलो. सर्वेस्परा देवा, आज प्रत्येक जावन हांगासर तुज्या मुखार तुवें आमकां एकठांय केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. तूं आमचो मोगाळ बाप, धनी, राय, सडवणदार म्हणल्यार आमी वळखून घेता. ह्या संवसारांत आमकां हेर कितेंच नाका. बगार तुजी कृपा, तुजी दया, तुजो मोग पुरो म्हणलें वळखूंक आमकां तुवें सबार रितीन अवकाश दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आज प्रत्येक जावन सर्वेस्परा आमी आपलेसीपणाचेर, स्वार्थाचेर, आमच्या सजिनियेच्या लेखावरत्या आशेचेर आमी नियाळ केला आसता. आज हांगासर तुज्या मुखार दिंबेर पडोवन मागणें करनासच्या म्हज्या भाव भयणी पासत हांव मागतां, तुज्या भुरग्यां पासत हांव मागतां. तांचेर तुजी दयाळ्याची दिश्ट घाल. खंयच्याय रितीनी, खंयच्याय संगतीनी तुजे तावन ती पयस गेल्यान जाल्यार, खंयच्याय संगती तांकां तुजे तावन पयस व्हरता जाल्यार ह्या संवसारांत आसच्या वस्तूंची आशा, लेखावरती आशा, अधिकारा खातीर, धन दिरव्या खातीर, सवलत्या खातीर, आस्पदिके खातीर तांची ती आशा आज तुजे जावन तांकां पयस व्हरता जाल्यार तांकां परत फाटी आपूण हाड म्हणून हांव मागतां. तशेंच प्रत्येक जावन मागता हांव आज हांगासर आसच्या तुज्या मुखार दिंबेर पडोवन उबी रावन बसून मागणें करनासच्या समेज तुज्या भुरग्यां पासत. ह्या तुज्या भुरग्यां मदें सबार जाणां पिडेन आसात, कश्टान आसात, हॉस्पिटलान आसात. तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तूं जावन आसाय आमचो सोडवणदार, तूं जावन आसाय आमचो धनी आनी सोमी. तुका असाध्य म्हणल्यार कितेंच ना म्हणल्यार आमी वळखून घेता. आज प्रत्येक जाण हांगासर आसच्या तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तशेंच हांगासर दांड दिल्ली सर मागणी, तेसावां, विनवण्यो, पेटिशनां ही सकट तुज्या मुखार समर्पण दिता आसतना ह्या सर्वांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सकट तरणाट्यांचेर, भुरग्यांचेर, आवय बापायांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तांकां तांच्या जिणेन जें कितें गरज आसा तुज्या दयेन फावो कर. आमची सर मागणी तुज्या मुखार ओपन दिता आसतना आमचें खालतें काळीज पळय आनी आमचें काळजांतले सकट विनवण्यो, अत्रेक, मागणी तूं ओपन घेवन आमकां तें फावो कर म्हणून तुजे कडेन परतून मागता हांव. आमेन. आमची तकली बागोवया. प्रत्येक निमाण्या बेसावांक आमी तयार जावया.
स्तुती फावो ससना ससना. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो विशेष मांडावळ ह्याच 13 तारखेर प्रत्येक तर मरोल सांजे 7 ते 7:30 मिसाचें बलिदान, 7:30 अर्घा वाकाणी आनी विशेष मांडावळ त्या सुवातेर 10 वरां म्हणसर आराधन भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर आनी सगळ्या पिडेवंतां खातीर विशेष मांडावळ आसतली. येया आनी सोमेच्या मोगाक आमी अनुभव करया. तशेंच पुत्तूरान चलची 3 दिसाची ओपन आउटरीच म्हळ्यार उक्ते कन्वेन्शन माय देदियस चर्च ग्राउंड पुत्तूर त्या सुवातेर दयाकरन एकामेकाक ते लिफलेट शेअर करा, प्रोमोय आमी करता ते शेअर करा आनी जण एकले येया 3 दीस सांगाता मेळून ह्या आद्वेंताच्या मोठ्या रिटेडान भाग घेवन प्रत्येक तर क्रिस्ताच्या जल्माच्या परबेची तयारी भो आपुरबायेन आमी करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. सोम्याचे दैवी सकत आमी अनुभव करया. हांव रेश्मा उडपीतान उलयतां. हांव म्हज्या दुयेची साक्ष दिवंक आशेतां. पयलें जावन साक्ष दिवंक लेट केल्ल्याक हांव पश्चाताप पावतां. म्हजे दुयेक मणिपाल युनिवर्सिटींत तांणी उडपीन BSc नर्सिंगा एप्लाय केल्लें. म्हजे दुयेक मणिपाल युनिवर्सिटींत सीट मेळाचें मस्त आशा केल्ली, जाल्यार मणिपालान सीट मेळना म्हूण सांगलें. तवळ प्रकाश ब्रदराक पिटिशन गेल्लें. तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ द गॉड हांवें आनी म्हजे तुवें सदांय रिपीट करनासल्या आनी सदांय सकाळींचे आनी दनपाराचे मागणे आयकतल्या. एक दीस दनपाराचे सक्रामताच्या आराधने वेळार हांव दिंबी घाल मागता आसतना मागणें जावन 15 मिनटांनी म्हजे तुवेक मेल आयलें आनी ताणें आशिल्ल्या कॉलेजीन सीट मेळ्ळी. हे धोड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन आर्गां दितां. तशेंच प्रकाश ब्रदरा म्हजे दुवे पसत मागल्याक तांकां देव बरें करूं मागता, तांकां बरी भलायकी मागता आनी आमच्या कुटुंबाच्यांकी म्हजे दुवे पसत मागल्याक हांव देव बरें करूं म्हूण मागता. आर्गां तुका सुमया जेसू, होगलाक तुका सुमया जेसू, महिमा तुका सुमया जेसू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्गां तुका सुमया जेसू, होगलाक तुका सुमया जेसू. हांव मस्कात तावन म्हज्या अंकलाची साक्ष दिवंक आशेतां. अंकलाक ब्रेन हॅमरेज जावन ICUंत एडमीट केल्लें आनी ताचें कंडिशन तितलें बरें नासलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका देवाचें उतर दिल्लें. किर्तन 86:5 आनी 50:15 तें आमी रिपीट करनासलें. हांव आतां अंकल बरो जावन डिस्चार्ज जाला. हे देव व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक अंकला पसत मागल्या खातीर तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तांच्या कुटुंबाचेर देवाची दाराळ आशिर्वादां मागता. अर्गां तुका सुमया जेसू, होगलाप तुका सुमया जेसू, महिमा तुका सुमया जेसू. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव विनेशा. हांव पुत्तूरतावन म्हाका देवान केल्ल्या बरेपणाक अर्गां दिवन साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका सुमार तेंपात हांव दोळ्यांत एलर्जीक आशिल्लें. दोळे तांबडे जावन दुखां येताले आनी मस्तूकर जाताले. ड्रॉप्स सोडल्यारय गूण जावंक ना. आमी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन धाडल्या. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी सदांच रिपीट करून आशिल्ल्या आनी दनपाराच्या आराधना वेळार मागोवन आशिल्ल्या. म्हजे दोळ्याचे एलर्जीक देवान आतां गूण केला आनी धन्य देवा काळजांतल्यान अर्गां आनी स्तुती करता. अर्गां तुका सुमया जेसू, बंदन तुका सुमया जेसू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देवान म्हजे थंय ओतेल्ल्या आशिर्वादांची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. हांव UKंत बऱ्या कामाचे सोदनेर आसुल्लो. तो वळो हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें आनी वर्ड ऑफ गॉड म्हाका मेळ्ळें. तें हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची रिपीट कर आसलें. हांव आतां म्हाका बऱ्यांतलें बरें काम देवान फावो केलां. तशेंच म्हजे आनी म्हज्या बायलेच्या विजा खातीर हांवें पिटिशन घाल्लें. ब्रदरान दिल्ल्या वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करन आसलें. हांव कसलेच अडखळ नासतना बऱ्या तरान आमची विजा आमकां मेळ्ळ्या. तितलेंच न्हय आसता, देवान हेर जायती उपकार म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाक फावो केल्यांत. देवाक जावं अर्गां होगलाप आनी महिमा.
Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah.